Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आज आमी करूया मुगा गांठी. सो हांवें मूग घेयलोले 1 कप आनी ते रातीचे फुगोवंक घालून दवरून ते सकाळीं मागीर हांवें धुयले आनी थोडेशे 1 मूठ भर हांवें मूग मिक्सरान घालून ग्रायंड केले उदक घालून. मागीर हांडीन हांवें तेल घायले, मस्टर्ड सीड्स घालून बारीक मिरसांग कातरून घायली आनी कांदो टोमाट मिरसांग घायलो आनी बरें तेजें फोंड मारलें बरें आनी फोंड तें गोल्डन ब्रावन जाता म्हणल्यार तितून 1 टेबलस्पून जिंजर गार्लीक पेस्ट घायला. जिंजर गार्लीक पेस्ट घालून सगळे स्पायसीस घालतले आतां. 1 टेबलस्पून सॉल्ट, कोरिएंडर पावडर, चिली पावडर, हल्दी पावडर आनी 2 टेबलस्पून गरम मसाला तें घालून बरें सॉटे केलें आनी सॉटे करून मागीर तें ग्रायंड केलोलो तो हांवें पेस्ट तितून घायलो. तो घालून बरो भाजलो आनी भाजून जातकूच हांवें मागीर तितून ते म्हाजे सगळे मूग हाय ते घायले आनी मूग घालून बरें चावले आनी तें चावून करून मागीर हांवें तितून 1.5 कप उदक घायलें बरें चावलें आनी तेका लीड लायलें आनी लीड लावून करून हांवें ते बरें मूग म्हाजे शिजयले. बरें शिजोन जातकूच हांवें ते बरें चाडलें, एक पाटी बरो चाड मारलो आनी मागीर हांवें तितून हाफ लेमन ज्यूस घायलो. लेमन ज्यूस घालून जातकूच तितून हांवें टेस्ट करून चोयलें. सो थोडेंशें सॉल्ट जाय आहलोलें, सॉल्ट घायलें आनी 1 टेबलस्पून हांवें साकर घायली. तें हांवें शूट करपा म्हाका मेळ्ळो ना. सो मागीर कोरिएंडर घायली लास्ट आमचें आनी बरें चावलें एंड इट्स ऑल रेडी. It was delicious. If you like my recipe, please like, share and subscribe. Thank you everyone. See you in my next video. Bye bye.